नमस्कार, म्हजें नांव आकाश गांवकार. RDX गोवाच्या कविता माची ह्या कार्यावळी खातीर हांव म्हजी कविता सादर करतां. म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा हे मना ठाव घे. मनांतलीं हीं अस्वस्थ मनां, मनांतलीं हीं अस्वस्थ मनां किल्लयतात हिसपा भायर विचारांची रानां. मनांतलीं हीं अस्वस्थ मनां किल्लयतात हिसपा भायर विचारांची रानां. सांगतात जल्म हांगा मरण हांगा, ठाव घे अस्वस्थ मना, उरिल्लें सगळें अर्थहीन हांगा. सांगतात जल्म हांगा मरण हांगा, ठाव घे अस्वस्थ मना, उरिल्लें सगळें अर्थहीन हांगा. जल्म मरण एकूच खीण, जल्म मरण एकूच खीण, ठाव घे अस्वस्थ मना, ठाव घे अस्वस्थ मना. अस्वस्थ जालां हुतूतेपण, अस्वस्थ जालां हुतूतेपण आपली संवय मोडून. अस्वस्थ जालां हुतूतेपण आपली संवय मोडून, तरंग फुटल्यात चारूय दिकांनी आपलीच आवड सोडून. तरंग फुटल्यात चारूय दिकांनी आपलीच आवड सोडून. वेळ पासरता अस्वस्थतायेन, वेळ पासरता अस्वस्थतायेन स्वताचोच हुमरो घेवन. वेळ पासरता अस्वस्थतायेन स्वताचोच हुमरो घेवन. जगपूय आतां अस्वस्थ, जगपूय आतां अस्वस्थ, हुतूतेपणाचो कापरो फुटून. जगपूय आतां अस्वस्थ, हुतूतपणाचो कापरो फुटून. अस्वस्थ तरी काळीज जालें ना स्वताचोच दोर तोडून. अस्वस्थ तरी काळीज जालें ना स्वताचोच दोर तोडून. अस्वस्थ हें जग जालें ना, अस्वस्थ हें जग जालें ना, अस्वस्थ मनाक जोखून. अस्वस्थ हें जग जालें ना, अस्वस्थ मनाक जोखून. देव बरें करूं.